मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपेंतलीं मोतयां दवरतां. एका गांवांत एकलो सुफी मनीस रावतालो. भोव बऱ्या गुणाचो, सादो आनी शांत स्वभावाचो मनीस. आपल्या घरांत तो आपलें मागणें करतालो. कोण ताका मेळूंक येतात तांचे कडेन बरें उलयतालो. मागीर असो गांवार वेतालो, लोकां लागीं मागतालो. लोक ताका कितें भीक दितालो. एक सादें जिवीत तो जियेतालो. ताचो एकटो शेजारी आसलो आनी वो शेजारी कितेंच कारण नासतना ह्या सुफीचेर जळटालो. आनी ताका तिडक हाडपाक ह्या शेजाऱ्यान कितें केलें, सुफीच्या घरा लागींच ताणें संडास रूम बांदले, टॉयलेट्स. आनी ते नितळ दवरूंक नात. म्हेळे वास घाण मारता. जेन्ना जेन्ना सुफी घरांतलो भायर येतालो आनी ताका आपल्या शेजाऱ्याच्या संडास रुमा मुखल्यान वेचें पडटालें, वास मारतालो, तेन्ना तो कितें करतालो, आपल्या बोल्सांतलो तुवालो काडून नाकाक धरतालो आनी तो वेतालो. ताणें कितेंच वाद घालो ना, शेजाऱ्या कडेन झगडीं केली ना, विचारलें ना, कांय ना, कांय ना. हो शेजारी एकटोच रावतालो. मागीर एकदां तो चड बरो ना. पूण शेजारी जरी इतलो त्रास दितालो, पूण हो सुफी जेन्ना जेन्ना शेजारी ताका मेळटालो, ताका हडकितालो, ताचे कडेन बरें उलयतालो, ताका आशिर्वाद दितालो. हो शेजारी एक फावटी चड बरो ना जालो आनी ताची कोण ना. मागीर ताची सेवा कोणें केली, ह्या सुफीन केली. तेन्ना हो शेजारी अजाप जावन त्या सुफीक म्हणटा, हांवें तुका त्रास दिवचे खातीर तुज्या घराक लागून हांवें संडास रूम बांदले आनी तातूंत घाण आनी वास, तुका कांय त्रास जाले ना? तेन्ना सुफी म्हणटा, त्रास खंयचे? हांव त्या तसो वेताना नाकाक तुवालो धरतलो आनी गेलो. हांवें ताचे विशीं कांय व्हडलें चिंतलें ना. ताची जाप आयकून हो ताचो शेजारी सारको बदल्लो. शेजाऱ्याक दिसलें आपणें सुफीक त्रास दिवन सुफी रागार जातलो, म्हजे कडेन झगडें करूंक येतालो, अशें कितें चिंतलें. तशें जालें ना. आतां पळया, सुफीची पद्दत एक पद्दत. ताच्यान शेजाऱ्या कडेन वाद घालूंक जाता आसलो, वा गांवांत वचून चार चौगां कडेन तक्रार मांडूंक जाता आसली. तसलें ताणें कांयच केलें ना. कित्याक की ताची पद्दत. तो शांत रावलो आनी ताचे ते शांत पद्दतीक लागून ह्या शेजाऱ्याचेर प्रभाव पडलो आनी तो बदल्लो. आतां शेजारी जेन्ना त्रास दिता ते सगळे आमी कितें सोंसून रावंक जाय अशें हांव सांगूंक सोदतां? ना. दुसऱ्या मार्गान आमी करूंक जाता. आमच्यान कंप्लेंट करूंक जाता, आमच्यान ताका सांगूं येता, कितें करूं येता. पूण खंयचो मार्ग आपणायल्यार चड बरो तें आमी पळोवंक जाय. आनी दुसरे मार्ग आसात. जंय हांव एक कडेन रावतालो थंय आमचो एक शेजारी आसलो, तरणाटो. खूब सगळ्यां कडेन झगडटालो, गाळी संवतालो, बुरशीं उतरां उलयतालो, पोजडीं उतरां उलोवप, आमच्या कंपाउंडांत ताज्या घरांतलें म्हेळें उडोवप, उरलेलें जेवण उडोवप, असलें सगळें करतालो. प्लास्टीक पोतयो उडोवप, पेपरां उडोवप, अशें. हांव कांयच उलयलो ना, कित्याक हांव जाणा ताचे कडेन उलोवन कांय फायदो ना. हांव ताणें उडयल्लें कितें आसा तें काडटालो आनी कचऱ्याचे पेटयेंत घालतालो. तो म्हजेर खूब जळटालो. म्हाका पळयल्यार मागीर कितें गाळी बिळी संवतालो. हांवें कितेंच म्हणलें ना. हांव थंयसून कुशीन सरतालो. हांवें म्हजी एक पद्दत वापरली. कित्याक जेजू म्हणटा, दुस्मानाक भोगशियात
तांचे पासून मागणें करात आनी हांव जेजूचो पाटलावदार, हांव ताचो शीस म्हणटच हांवें ती जेजूची पद्दत पुर्ती आपणायली. हांवें त्या मनशा पासून मागणें करूंक सुरू केलें. केलें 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 दिसच न्हय, म्हयने न्हय, वर्सां. आनी एक दीस तो मनीस हांव सकाळचो नाश्तो करतना आमच्या घरांत आयलो आनी ताची संवय सरळ येवप, बेल बिल मारप बिरप कांय ना. आनी ताका कोण तरी आनी एकटो फादर जाय आसलो. म्हजे कडेन बरे भशेन उलयलो. मागीर म्हाका ताणें देव बरें करूं म्हणलें. हांवें ताका म्हणलें त्या दिसा पासून तो म्हाका हडकिता आनी हांवूय ताका हें करता. चड काय आमचें उलोवप जायना, पूण जाता. तो म्हाका पळोवन हांसता, हांव ताका पळोवन हांसता आनी कितें अशें सगळें आसा. तो मनीस बदल्लो. आतां कितलो काळ ताचो तो बदल उरतलो म्हाका खबर ना. आतां हांव तुमचे कडेन उलयता मेरेन हांव पळयतां ताच्या जिवितांत बदल आसा. तो शांत आसा. म्हाका पळोवन ताका तिडक येना आनी आमच्या कंपाउंडांतूय तो कांय उडयना. म्हणजे दुसऱ्या दुसऱ्या पद्दतीन आमी आमच्या जिवितांत पयलो बदल हाडूंक जाय आनी मागीर दुसऱ्यांच्या जिवितांत. पयलो हांव बदलूंक जाय. पळय आतां म्हजो शेजारी वायट म्हणून हांव ताच्या पावंड्याक वचूं? आतां म्हाका पिशे सुणे चाबले म्हणून हांव सुण्यांक चाबूं? तर हांव सुण्याच्या कास्ताचो जावचो ना. बाबा एकूच हांवें पिशे सुण्यांतल्यान पयस रावूंक जाय वा पिशे सुण्यांक मारूंक जाय. पूण आतां सुण्यांक मारपाक जायना म्हणटा एकच मार्ग आसा, सुण्यांतल्यान आमी पयस रावूंक जाय. आमची काळजी करूंक जायना. म्हणटच आमचें चिंतप पयलें बदलूंक जाय. तो रागान उलयता म्हूण हांव रागान उलयलो कितें जातालें? उज्याक तेल घाला भशेन जातालें. आतां दर एका मनशान आपापली पद्दत सोदची पडटली. सुफीन एक पद्दत वापरली, तो वगत रावलो. हांवें वापरली पद्दत मागण्याची. आनी ही सोडून दुसऱ्यो पद्दती आसा. दर एका मनशान सोदून काडूंक जाय बाबा खंयची पद्दत वापरल्यार म्हज्या जिवितांत बदल येतलो आनी म्हज्या दुस्मानाच्या जिवितांत बदल कसो येतलो. म्हणटच आमची पद्दत आनी बरी पद्दत आमी सोदून काडुया. आमच्या जिवितांत पयलो बदल हाडुया आनी आमच्या जिवितांत जाल्लो बदल दुसऱ्यांच्या जिविताचेर प्रभाव घालून तांच्याय जिवितांत बदल हाडटलो. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.